स्वयंपूर्ण गोवा आसा ताज्या अंडर लायव्ह इंटरॅक्शन आसतलें आनी तातूंत आमचे ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर एड्रेस करतले आनी तातूंत मेनली PM विश्वकर्मा बद्दल सगळी जी डिटेल म्हायती आसा ती आमचे डिपार्टमेंट नोडल डिपार्टमेंट आसा तर ती दितले. तशेंच आमची विमा योजना आसा जी LIC तर्फे सुरू आसा ताज्या बद्दल इन्फॉर्मेशन आमचे प्रोजेक्ट डायरेक्टर DRDAचे दितले आनी कॉमन सर्वीस सेंटराचे जे रोल आसा ते आमचे नागवेकर आसात ते दिवपाचे आसा आनी कितें ते सगळे ज्यो पंचायती आसा म्युनिसिपालिटी आसा आनी स्वयंपूर्ण मित्र आसा ते सगळे तांच्या पंचायतीत आसतले आनी डायरेक्टली तांचे कडेन आमी इंटरॅक्ट करतले. थंय सगळ्या लोकांनी जे कोणाक ताजे बद्दल इन्फॉर्मेशन जाय तांणी सगळ्यांनी थंय येवचे आनी तांचे कितें आसा जाल्यार इश्यूज आसात किंवा डिफिकल्टीज आसात जाल्यार ते आमचे कडेन शेअर करचे आनी स्वता ऑनरेबल CM सर थंय आसतले म्हणटकीर कितें आसत जाल्यार आमी थंयच्या थंय तांचे प्रश्न जे आसात ते सोडवचे. कितल्यांक कॉमेस जातले तर ते 10 वरांचेर आमचे सुरू जातले आनी लायव्ह इंटरॅक्शन म्हणटकीर तांणी लागींच्या खंयच्याय पंचायतीत किंवा म्युनिसिपालिटीत येवन रावपाचें म्हणटकीर ते डायरेक्टली तांकां तांचे कडेन आमचें इंटरॅक्शन जातलें. ही ऑलरेडी स्कीम चालू जाल्ली तुमचे खंयची PM विश्वकर्मा आमची ऑलरेडी 23 सुरू जाली आनी 34,000 आमचे ऑलरेडी एनरोल जाल्यात आनी तांचे ट्रेनिंग सुद्दां कंप्लीट जाल्या. खूब लोकांचे टूल किट सुद्दां तांकां मेळिल्ले आसात आनी आनीकय आमकां एक्चुली तातूंत भितर रजिस्ट्रेशन जाय आनी 18 ट्रेड आसात तर तातूंत तांणी लोकांक अजुनूय इंट्रस्ट आसत जाल्यार ते रजिस्ट्रेशन अजुनूय करूं शकतात पंचायत लेवलाचेर आनी म्युनिसिपालिटी लेवलाचेर. आनी विमा योजना आसा ताजे बद्दलूय बी लोकां भितर जागृती जावप खूब गरजेचें आसा. आतां खूब जाल्ली आसा विमा योजनेची. मागीर एक खरें पळयल्यार हे स्वयंपूर्ण गोवाच्या हातूंत सेल्फ एंटरप्रिनरशीप स्वताच्या पांयाचेर कशें उबें रावप हाज्या खातीर ही मुवमेंट आसा आनी बायलां खातीर तशेंच PM विश्वकर्मा बायलो दादले सगळ्या खातीरच आसा आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार तांणी तातूंतल्यान स्वताचें इनकम जनरेट करपाक जाय, स्वताच्या पांयाचेर उबें रावप आनी ही जी कला आसा ती कला फुडें व्हरप हें म्हत्वाचें आसा.